4:53 कॉल एक येयले फायर कॉल हांगा आमच्या अलंकाराच्या सायडीक सुपर मार्केट आहा ताका उजो पेटलो. इमिडिएटली म्हापसा फायर स्टेशन अलॉंग आमी हांगा टर्न ऑफ केलें आनी हांगासर येवन जर पळयता जाल्यार जी हें सुपर मार्केट आहा ताका उजो पेटलो. आतां उजो आहा हो प्लेन दारांतल्यान भायर म्हाका धुंवर येतालो. इमिडिएटली आमी आमची म्हापसाची फायर फायटींग त्या व्हेकलाचेर फायर फायटींग स्टार्ट केलें. इन कितें टायम आमी अशें पळयलें सायडीन जी बिल्डींग आहा आनी वयर ताका फ्लोर आहा. इमिडिएटली आमी पोरोरीम फायर स्टेशनाचेर सेकेंड बॅच चालू केलें. इमिडिएटली आमची पोरोरीम फायर स्टेशनाची व्हेकल आहा ती थंयसर हांगा कोणत्या पावली with the help of Porvorim fire station आनी म्हापसा फायर स्टेशन आमकां फायर जो आहा कंट्रोलान हाडलो आनी तेज्या उपरांत आतां ऑलमोस्ट आमी फायर म्हणटा तो इश्टू मिश्टू केला. नेमकें कित्या खातीर पेटला फायर कितें कळ्ळा बी ना? जशें आतां जो मॅनेजर आहा तो म्हणटा आमचें ओपन आसलें आमच्या सुपर मार्केट आनी तो आतां म्हणटा तो सस्पेक्टेड अशें म्हणटा वयर बॉल जे चलून आनी ताजी लायट आसलेली सस्पेक्ट आहा थंयच्यान म्हणटा आपण पार्क करतलो कार सोडून थंयच्यान तो म्हणटा लागू शकता म्हणटा थंयच्यान शॉर्ट सर्कीट थंयच्यान स्प्रेड जो जावन जे तेजे कंटेंट आसलेले थंयच्यान म्हणटा तो जालो. तो ओनर आसा हांगा तो ओनर आमी पळोवंक शकता. आतां फायर फायटींग चालू कॉज ऑफ कितें फायर एक्झॅक्ट आमचें. आनी कितें डॅमेज कितें अदमास कितें म्हणटा तो? एप्रोक्स अजून तेणी आमकां सांगू ना, पण आमी अशें पळयता सुपर मार्केटाचें जें कितें तेजें कंटेंट आहा न्हू ग्रावंड कितें फ्लोर आहा कितें तें जळा थोडे एक्झॅक्ट आमी सांगत तेका एक्झॅक्ट कितें कॉज ऑफ फायर आमचें लॉस कितें आसा आमकां तें सबमीट करता आमकां न्हू.